तर हांव सरकाराचे अभिनंदन करता, धन्यवाद दिता. सिटीजनशीप अमेंडमेंट ॲक्ट हो ॲक्ट काल पासून इम्प्लिमेंट करपाक सुरू केल्लो आसा. एक नवीन कारण तांकां जें दिशिल्लें की जे लोक आफ्टर लिबरेशन आफ्टर इंडिपेंडन्स जातकच तेंच्यार अन्याय जाल्लो, त्या मनशांक धड हांगाली सिटीजनशीपूय नासली आनी भायली नासली, त्यामुळे त्या सगळ्यांची मेळिल्ली आसा. आनी तातूंतल्यान खऱ्या अर्थान तांकां सगळे अधिकार जे आसा, वोटींग अधिकार आसत, तांकां ह्या देशाचें नागरिकत्व जें आसा तें तातूंतल्यान मेळटलें. आनी घुसखोरी जी आसा ताका बंदी जातली. आनी बऱ्याचदा आमी पळयतात की बांगलादेश आसात, बाकीचे जे येतात आनी हांगा येवन रावपाचो प्रयत्न करतात, तांचेरूय थोडोसो कंट्रोल उरतलो. आनी ताका लागून हांव खरोखरच आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांकां धन्यवाद दिता, कारण तांच्यानी ऐतिहासीक अशी कामां ह्या देशा भितर केली. म्हणजे आमी जम्मू काश्मीरचो जर पळयलें आसत जाल्यार 370 कलम हे काडप आनी थंय इंडिपेंडन्स स्टेटस दिवप, जेणे करून आज आमी फाटल्या 8 दिसां पयलीं ज्या वेळाचेर आमचे पंतप्रधान थंयच्यान उलयताले, नवीन हाचो देशभरांतले वेगवेगळे इन्फ्रास्ट्रक्चराचे पायाभरणी करताले. आनी तातूंतल्यान आमच्या गोंयचोय आमी हांगा आशिल्ले ओल्ड गोवा आमचो तो परिसर, थंय मोठो डेव्हलपमेंट, थंय पार्किंग वगैरे, त्या वेळाचेर ते जम्मू काश्मीर आशिल्ले. आनी आमी जे जम्मू काश्मीर पळयलें, आमी जे पयलींचे जम्मू काश्मीर आज जर पळयलें आसत जाल्यार खरोच बदल जाल्लो आसा. कारण हें कित्याक जावपाक शकलें, 370 कलम हे काडले आनी तांकां जो इंडिपेंडंट वेगळो जो एक अधिकार दिल्लो, फातर मारपाक मेळटाले, ते आज बंद जाल्ले आसा. आनी फातर मारपी भुरग्याक 100 रुपया मेळटाले, पण तो आज भुरगो दिसाक 1000 रुपया जोडपाक लागिल्लो आसा. हो बदल आसा. आनी तांच्यांनी खुद्द आपल्या तोंडान सांगिल्लें आसा, भाशणान न्हय. आनी त्यामुळे हो बदल जो आसा तो देशभर बदल जावपाक लागिल्लो आसा. आनी त्या खऱ्या अर्थान ह्या हातूंतल्यान तांच्यांनी एक हें आसा की तांचें एक स्वप्न आसा, हो देश विकसीत जावचो, ह्या देशांतल्या लोकांचो विकास जावचो, त्या दृश्टीन ते काम करत आसात. आनी त्यामुळे मोदी की गॅरंटी आनी गॅरंटीची गॅरंटी हे खऱ्या अर्थान त्यांनी सिद्ध करून दाखयल्लें आसा.